Very big swimming pool for Sangolda people to swim. This is swimming pool. See, the swimming pool. Very big sea. Look. My leg is just sinking down, and people fall down. They will just die and go yawali, and no one will help for this for people. राज्यात रस्ते कमी आणि फोंडकुलां चढ दिश्टी पडपाक लागल्यात. फोंडकुलांनी पडोन कोणाचो बळी गेलो जाल्यार ताका जापसालदार कोण असो थळाव्यांक प्रश्न पडला. जिवाक धोको निर्माण करून येरादारीत आडमेळी हाडपी सांगोळडाच्या रस्त्याची फोंडकुलां दाखयता आमचे रिपोर्टर नितीक्षा गांवकार. सध्या आमी आसा सांगोळडा बेलाविस्ता वाड्याचेर. तुम्ही माझ्या फाटल्यान हांगा पळोवपाक शकता रस्तो बरोच पिड्ड्यार आसा. हो जो रस्तो आसा इतले डीप होणे पडलेले आसा, हांगासरल्यान येरादारी करप्यांक खूपच प्रॉब्लेम जाता. आमी हांगा पळोवपाक शकता इतले डीप होणे आसा. हांगासरल्यान गाडयो चलोवपाक तशेंच हांगासरल्यान पासार जावपाक खूब प्रॉब्लेम लोकांक फेस करचे पडटा. हांगासर खुबशे एक्सिडेंट जाता. तशेंच येरादारी करता जे 2 व्हिलर आसूनी 4 व्हिलर आसूनी इतल्यो गाडयो चलोवपाक प्रॉब्लेम जाता की थळाव्यांक खूब त्रास सोंसचे पडटा. हांगासरले कांय लोक जे आसा हे सकाळचे कामाक वयता, तशेंच रातचे लेट हांगा घरा येता आनी रातचे काळखान हे होणे आमकां दिसना. तशेंच बरोच पावस पडिल्ल्या कारणान ह्या होण्यांनी उदक भरला आनी कितलो डीप होणो आसा हेचो अंदाज कोणाकूच ना. खंय तरी आयच्यो ऑथॉरिटीज आहा तेंच्यांनी लक्ष दिवन हे जे रस्ते आसा हे बेगीनचे बेगीन आयज रिपेर करपाची गरज आसा. तशेंच आमी हांगा आनी एक पळोवपाक शकता जे सिवरेजीचे उदक आहा तेय हांगा लिकेज जाताना आमकां पळोवपाक मेळटा. सो ऑथॉरिटी कडेन इतलीच मागणी आसा बेगीनचे बेगीनचे हे पिड्ड्यार रस्ते आसा आनी रस्त्याचेर जी डीप फोंडकुलां आसा ती बेगीनच्या बेगीन रिपेर करची, जेणे करून आनी व्हडले एक्सिडेंट जावपा पासून जो प्रॉब्लेम हांगा फेस करचो पडटलो लोकांक तो खंय तरी कमी जातलो. 3 देडी पडलेले हिंगा हे भुरग्यान सगळे लागलेले, सगळे गाडी सगळे डॅमेज जाली आनी मागीर सगळे ते मागीर वचून थिंगा सरपंचाक कोण ते पंचायतीन वचून तेमकां सांगलेले ते कितें म्हणटा आपणाक हाचें कांयच ना, सगळे ते आयकना आनी म्हणलें कितें तुमकां आयकूंक जाय म्हणून ते कोण आयकना, ते सगळे कांयच ना. ते मागीर ते म्हणटा आपूण कितें करूं, ते दुसरे येते केबल ते वाले येता न्हू ते आपण ते काम सोडून सोयेचें आपण ते काम ते करून ते अर्धे केले आनी ते दुसरे ते व्हडले टँकर येता सगळे येता व्हडले टँकर ते व्हडले ते सारके रूण टँकर ते धाकटे टँकर ते कांय ना, बट रूण टँकर येता ते आनी माल पडटा आनी रूण टँकर ते मागीर ते लोकांक मागीर ते भिरांत जाता सारके केन्ना कोण पडत कोण मरत आनी एक म्हणल्यार सारके कोण ए टायम पडलेलो झरोन सारके सगळे कात बी सगळे भायर येयल्ले आनी मागीर आमकां मागीर डॉक्टराक आपोवंक कोणाक कितें करून आमकां मागीर राती मागीर येत ना, लोक मागीर बोबो पडटा लोकांचे. सो चडशे एक्सिडेंट जाता हे वाटेनूच आनी फुडें पळोवंक गेले आख्खे रोड सगळे लोक कितें करून ते कितें माती घालून तेरपूण ते चलना, लोक तेरपूण येता दादा सगळे इंजरी सगळे. म्हाका ती गाडी घेवन येता आसतना हांव 5:30 गाडी घेवन येता सकाळचे 5:30 कामाक वेता आनी म्हाका ती वाटेक कांयच दिसना, सगळें उदकूच दिसता आनी दुसरें कितें होणके म्हूण दिसना, उदकूय दिसना. 2 फावटी हांव पडलीं गाडी घेवन. मागीर म्हज्या चेडवाक फोन केलो पूण चेडवाक येवंक जायना जालें, थंयच कोणें म्हाका उखल्लें होणक्यांतलें. मागीर ते मेरेन ताना येवशीन येना जालें, हांव दुसरे वाटेन ताना वचूंक लागलें. आनी उपरांत आतां इतली म्हाका भिरांत लागल्या हे रस्त्यांक लागून. ते फ्लायओव्हर आनी ते बंद जाता म्हूण सांगलां आमचे मॅडमीन, आश्विन गॅरेजीन मॅडम आमची हांव काम करता थंय होली फॅमिलीच्या इस्कॉलान. आनी तिणें म्हाका सांगलें फ्लायओव्हर बंद जाता आनी येवशीन गाडी येतले आनीक म्हज्या काळजाक भिरांत केलें. हांव बी आतां एटॅक येवन हांव मरून म्हूण इतली म्हाका आतां भिरांत दिसल्या. मातशें आमच्या गव्हर्मेंटान कोणें तरी नदर घालचें रस्त्यांचेर आनी बेगीन करून दिवचें बिफोर September. My friend from Suresh from Girin, he passed away during this accident time, during this road. When he was riding, he made a self-accident, so no one could take an action against him. So this I'm going to tell you, these roads have to be done before the monsoon has to be completed. Because these roads have been passed from June. Before monsoon they have started all these roads. So people are going, banging each other, falling in the guts, everything. We have suffered a lot with the potholes, very huge potholes and water splashing and cars breaking down on the road because of such big stones.
and this road has not been done. And now I heard that they are going to extend, they are going to, what you call it, block the flyovers and send all the traffic on this road. It will be a nightmare over here. Please consider this urgently. How many days past this road is in this situation? It's been since monsoons, the beginning of monsoon. Month of May they started all this. Have you told your Punch member or someone to about the They road? all know, they're all aware. People are like actually very, very upset and like, you know, disgusted with this kind of structure of the road compared to other roads, you know. And we have suffered a lot with this road. Not only us, people all of this locality, we have suffered a lot. Very long time. See the water coming from the gutter. They did last time, and from here also the pipe was broken. They did, then again it got broke, and we see the potholes, etc. So it's going for a very long time there. So we have complained to Panchayat also, but nothing is done. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आणि भक्ती पेबाळगी.